मागीर एंटर करूं मागीर सगळ्यांक आयली गुड आफ्टरनून टू ऑल. आता तुमचे जेवण जाल्लें आसा आनी सकाळच्या सत्रान तुमी 2 लेक्चरां आयकली, 2 न्ही 3 तुमी आयकली. एक आशिल्लें तें वेजिटेबल आनी लेआउट ऑफ न्यूट्रिशन गार्डन. दुसरें आमचें शशी विश्वकर्माचें आशिल्लें तें सॉयल टेस्टिंग आनी इम्पॉर्टन्स ऑफ न्यूट्रियन मॅनेजमेंट. आतां कसली भाजी लायलीच म्हणून जायना, आमकां सॉयलान भितर कितें कमतरता आसा, ताका कितें घालपाक जाय हाचे बद्दल सुद्दां म्हायती आसप अत्यंत गरजेचें जावन आसा. तशेंच तिसरें लेक्चर आमचें डॉक्टर संजय उद्दरवाराचें जालें. तातूंत ताणें तुमकां एग्स आनी ताजें न्यूट्रिटीव वॅल्यू, ताजें म्हत्व हाचे बद्दल तुमकां सांगिल्लें आसा. तर आतां हें सगळें न्यूट्रिशन गार्डन आमी कित्या खातीर करता, तर मनशाचे फॉर ह्युमन बींग 3 गरजो आमकां अत्यंत गरजेच्यो जावन आसा. त्यो म्हणल्यार अन्न, वस्त्र आनी निवार. तातूंत अन्न म्हणटा तें सामकें इम्पॉर्टंट जावन आसा. आतां वोदोळ तुमकां हांवें सांगलें न्ही की मनशाची शारिरीक वाड, मानसीक वाड आनी सोशल वाड बरी जातली आनी आमकां कसल्याय कामाक उमेद जर बरी येतली जाल्यार आमचें न्यूट्रिशनल स्टेटस बरो आसप अत्यंत गरजेचो जावन आसा. कळ्ळें न्ही. ताकाच लागून पोशण म्हणजे फूड आसा ती सगळ्यान बेजीक नेसेसिटी ऑफ लायफ. फूड इज द बेजीक नेसेसिटी ऑफ लायफ. आनी आमचें कितें, आमी फक्त जेवता तें कितें आमचो हंगर सॅटिस्फाय करपा खातीर न्ही. आमची शारिरीक वाड, आमची बौद्धीक वाड आनी कसलेंय आमचें जेन्ना फंक्शन जाता, आमच्या घरान कितेंय बरें जाता तेन्ना तुमी म्हणटा चल पार्टी करुया, तेन्ना आमी फूडूच दिवन आमी शेअर करता आनी आमचो आनंद आमी व्यक्त करता कित्याक जेवण दिवन कोणाकूय. कोण पयलो आयलो, कोणाक भुरगें जालें, कोणाचें लग्न जालें, सगळ्या हाका आमी जेवण दिता न्ही. सो हें जेवण म्हणटा तें अत्यंत म्हत्वाचें जावन आसा. आतां न्यूट्रिशन म्हणल्यार कितें, न्यूट्रिशन म्हणल्यार इट इज अ सायंटिफीक स्टडी ऑफ फूड. म्हणजे जेन्ना आमच्या पोटान भितर अन्न वता तेन्ना ताजेर जी क्रिया जाता आनी ताज्या पासून जें आमकां पोशण मेळटा ताका न्यूट्रिशन अशें म्हणटात. आनी हें न्यूट्रिशन आमकां कित्या खातीर जाय आसता, तर फॉर द बॉडी, आमची जी बॉडी आसा ती ग्रोथ म्हणजे आमचो वाड, आमची शक्ती, आमी कितेंय काम करता ती शक्ती आनी मेंटेनन्स ऑफ हेल्थ. आतां तुमी आजकाल आयकतात कोरोनाक लागून तुका इम्युनिटी जाय. इम्युनिटी जाय म्हणल्यार कितें, तुजी हेल्थ जर बरें आसत जाल्यार तुका तो रोखडोच व्हायरस एटॅक करूं शकना, तुजी इम्युनिटी स्ट्रॉंग आसल्यार. ताका लागून आमी बरें अन्न पदार्थ आमच्या जेवणांतल्यान घेवपाक जाय. ही आसा ती न्ही ती मेन अन्नाची मेन कामां जावन आसा ती ग्रोथ, एनर्जी आनी मेंटेनन्स ऑफ हेल्थ. आतां न्यूट्रिशन इज अ इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ आवर लायफ. कळ्ळें न्ही. आमी कितें आसता, क्वॉलिटी ऑफ आवर हेल्थ डिपेंड्स ऑन आमी कितें घेता. आमचें लायफ जर बरें उरतलें जाल्यार आमी कितें खाता हें सगळ्यान म्हत्वाचें आसा. आतां आमी म्हणटा माल न्यूट्रिशन. माल न्यूट्रिशन सुद्दां 2 तरेचें आसता. एक आसा तें अंडर न्यूट्रिशन, जाका आमी स्टंटेड ग्रोथ, भुरगीं तुमी बालवाडीन पळयतात तें अंडर न्यूट्रिशन. आनी दुसरें आसा तें ओवर न्यूट्रिशन. म्हणजे कितें आसा, थोडीशीं भुरगीं चड खातात आनी फॉल्टी फूड हॅबिट्स, जंक फूड खातात, कोण मॅगी खाता, कोण आनी कितें खाता, पिता, केक खातात, जावं बेटी सादी खाणां खाता. तातूंत कितें जाता, तातूंत माल न्यूट्रिशन तातूंत ओवर न्यूट्रिशन जाता आनी ताका तें सुद्दां आमच्या हेल्थाक वायट जावन आसा. सो आमचें जें जेवण आसा न्ही तें बॅलन्स आसपाक जाय. तें नीदर इट शूड बी अंडर न्यूट्रिशन नॉर इट शूड बी ओवर न्यूट्रिशन. सो ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो आमी आमचें जेन्ना आमी जेवण सिलेक्ट करता पळय तेन्ना आमी ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या जेवण जो आमचो मेनू करता तेन्ना प्रत्येक बायल मनशेन ह्यो गजाली लक्षांत दवरपाक जाय. कारण प्रत्येक घराची बायल म्हणटा ती कोण जावन आसा, आरोग्य रक्षक जावन आसा. घराची जी हेल्थाची किल्ली आसा, घराचें शिक्षण, घराचें ज्ञान जें आसा तें बायलेच्या हातान आसता. एक जर बायल बरी जर सुशिक्षीत आसत आनी तिका जर सगळ्या बद्दल जर ज्ञान आसत जाल्यार तिचे पूर्ण फॅमिलीचें ती आरोग्य सुद्दां सांबाळून दवरूं शकता. ताका लागून बायलांक ही गरज हेल्था बद्दल जावं न्यूट्रिशना बद्दल बायलेक खबर आसप अत्यंत गरजेचें जावन आसा.
आता आमी जे खुबशे अन्न पदार्थ आमच्या गोंयान आता कितलेशेच आमच्या निसर्गान गोंयान म्हणना हांव निसर्गान वेगळे वेगळे अन्न पदार्थ आसा पूण आमी जेन्ना जेन्ना अन्न घेता पळय ते आमच्या त्या क्लायमेटाचेर म्हणजे जंय आमी रावता आतां आमी आमच्या गोंयान हांगा रावून जर आमी एप्पल खातली म्हणलें आनी एप्पल बी हांगा मेळटा इट इज ओके पूण इट इज नॉट रिक्वायर्ड तुमी त्या पेक्षा हांगा जें कितें पिकूं शकता पळय तें जर आमच्या बॉडीन आमच्या जर आहारान तुमी इन्क्लूड केलें जाल्यार तें सामकें बेस्ट हे कित्याचेर अवलंबून आसा आमचे न्यूट्रिशनल स्टेटस आसा पळय ते आमचे कित्याचेर आसता एज म्हणजे 1 ते 5 वर्साचे भुरगे गुरवार बायल बाळंत बायल हांचें जेवण तशेंच तशेंच 1 ते 5 वर्साचे भुरगे बाळंत बायल मागीर तरणाटे भुरगे म्हणजे टिनेजर हॅलो हांव मातशें क्लास हें घेता ट्रेनींग घेता हांव मातशें बिजी आसा हां मागीर बरें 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 ना बिजी आसा सामकें ट्रेनींग लॅक्चरूच घेता हांव बरें बरें आं मागीर कितें सांगतालें हांव तुमकां 1 ते 5 वर्सां टिनेजर म्हणजे जेन्ना ताका आमी ग्रोथ स्पर्ट म्हणटात तसोच ग्रोथ स्पर्ट आसा न्ही तो प्री स्कुलर्सांनी आसता प्री स्कुलर म्हणजे तुमचे कडेन आंगणवाडीन जीं भुरगीं येता पळय तांकां जर त्या टायमाचेर तुमी जर कसलीय बरी हॅबीट लायली खावपाची जावं बसपाची जावं कसले मॅनर्स सगळीं तीं भुरगीं रोखडीं शिकतात आनी दॅट इज द ग्रोथ पिरियड इज प्री स्कुलर्स आनी टिनेजर्स जेन्ना आसता पळय ती 13-14 वर्सांचे तेन्ना तांचे भितर बॉडीन हॉर्मोनल चेंजीस जाता चल्याच्याय जाता चलयेच्याय जाता तांकां मातशी चड भूक लागता थोडीं भुरग्यांक न्हीद येता अशे वेगळे वेगळे तांचे हें आसता कळ्ळें न्ही स्टेजीस आसता ह्यो आनी इट इज अ मायलस्टोन ऑफ ऑल दीस फॉर द डेवलपमेंट सो त्यो सगळ्यो आवयन प्रत्येक आवयन त्यो पळोवपाक जाय आनी त्या त्या वयाचेर त्या त्या भुरग्याक ते खावपाक दिवपाक जाय आनी ह्यो गजाली आमी प्रत्येक बायलेन लक्षांत दवरपाक जाय आतां आमचे जे सगळे अन्न पदार्थ आसा न्ही ते 3 गटांनी विभागिल्ले आसा म्हाका दिसता हें तुमकां पयलीं खबर आसतलें पण तरी आसतना जस्ट टू रिफ्रेश तुमकां हें खबर आसतलेंच न्ही जस्ट टू रिफ्रेश यू इट इज एनर्जी गिवींग फूड्स प्रोटेक्टीव फूड्स आनी बॉडी बिल्डींग फूड्स अशे 3 गट आसा अन्नाचे बॉडी बिल्डींग म्हणटा पळय तातूंत सगळें अंडी नुस्तें मागीर सगळीं कड्डणां नट्स म्हणजे भिकणां तें सगळें येता एनर्जी गिवींग म्हणल्यार कितें आसा तातूंत सगळें एनर्जी दिणारे सगळें कार्बोहायड्रेट रीच म्हणल्यार कितें सिरियल्स आमी चडशीं गोंयान आमचें कितें घेता आमी शीत घेता शीत कडी हुमण न्ही मागीर नुस्तें सो शीत घेता आमी तें आसपाक जाय मागीर तातूंत येता ते बटाट कणगी केळें मागीर साखर गोड मागीर तेल आनी तेलकट पदार्थ हे सगळे एनर्जी गिवींग फूड्स आनी तिसरो गट आसा तो प्रोटेक्टीव फूड्स ताजें नांवूच आमकां सांगता की इट गिव्स प्रोटेक्शन टू अवर बॉडी म्हणजेच ती आमकां इम्युनिटी दिता आनी ओदोळ सरान सांगिल्लें पळय तुमकां सगळ्यो भाज्यो दाखयल्यो तातूंत खंयच्या हातूंत एंटी ऑक्सिडंट आसा जेणे करून आमची इम्युनिटी वाडटा ताका लागून हे प्रोटेक्टीव फूड्स म्हणजे न्यूट्रिशन गार्डन आतां तुमी करतलीं पळय भाज्यांचें ताका लागून हो प्रोटेक्टीव फूड खूब म्हत्वाचो जावन आसा हातूंत ज्यो लोकल भाज्यो आसा त्योच जरी तुमी लायल्यो मुळ्याची भाजी तांबडी भाजी आळू तेरें हे सुद्दां लोक आतां हळू हळू करून खावपाक विसरल्या पण हे खरें आतां खरें खूब गरजेचें जावन आसा चडशे आमचे तरणाटे चलयो आसा पळय तांकां पालेभाजी बी कांय खबर ना हांवें तुमकां ओदोळ ती स्टॅटिस्टिक्स सांगली की 53% विमेन आर एनिमीक हे कित्या खातीर तर बायलां सुद्दां आसा ती पालेभाज्यो बी सारक्यो खायना आनी बायलांक कितें जाता प्रत्येक म्हयन्याक मासीक पाळी आयिल्ल्या कारणान आयर्न लॉस जाता आनी ताका लागून आयर्न जर तुमी ते जर खालें ना जाल्यार ते तुमच्या बॉडीन कशें जातलें तयार सो ताका लागून हे आयर्न रीच फूड्स खूब आसा आयर्न रीच आमी नाचणी खावं शकता सगळ्यो पालेभाज्यो अश्यो खावं शकता मस्काची भाजी तांबडी भाजी धवी भाजी आळू तेरें पालक लोकांक आतां पालकूच खबर आसा चडशे बाजारान पालक येता पालक गेली हाडली पण ताज्या पेक्षा पालका पेक्षा सुद्दां बऱ्यो भाज्यो आसा मस्काची खा
तांबडी भाजी खा, धवी भाजी खा, चण्याची भाजी खा, वेगळ्यो वेगळ्यो भाज्यो आसात त्यो जर सगळ्यो भाज्यो जर तुमी बरे भशेन केल्यो, टेस्टी केल्यो जाल्यार भुरगीं सुद्दां खातात. तुमी म्हणटली भुरगीं खायनात, कित्याक सांग, हांव जाणा म्हजीं भुरगीं खायनात. पूण कितें आसूं जाय, भुरग्यांक सुद्दां खातलीं आनी आपणें तातूंत कितें तरी आपली हें लडोवची पडटा, युक्ती लडोवची पडटा आनी तशी भाजी करची पडटा. ही जर तुमी भाजी आसा न्ही, मेथीची भाजी, ताजे जर तुमी पराठा केले, कट केले आनी ती मेथीची भाजी तांच्या पोटान पावता. अशें आमी वेगळ्यो वेगळ्यो आमची युक्ती लडोवन आमी कटलेट्स करूं येता, सगळ्यो भाज्यो बिज्यो घालून. नाल्यार मागीर आतां ही सिरियल्स तुमकां हांवें सांगलें, मिक्स सिरियल्स, तातूंत आयलें कितें सांग, सगळे नाचणे, मिलेट्स, नाचणे म्हणजे मिलेट्स म्हणटात ताका आमी, नाचणे, मागीर तांदूळ, मागीर जवार, ताका लो ग्लायसेमिक इंडेक्स आसा आनी इट इज व्हेरी गूड फॉर हेल्थ. जवार आमी चडशे हांगा खायना, आमी कितें करता, फक्त शीत जेवता. पूण तें सुद्दां आमी जर केन्ना केन्ना वरायटी ऑफ फूड आमी खावपाक जाय. तो आठवड्यांतल्यान एकदां दोनदां आमी ते सगळे मिक्स करून ताजी भाकरी करूं शकता, ताज्यो चपात्यो करूं शकता, जावं तुमी ते अप्पम म्हणून खबर आसता तुमकां, ते कायल येता ती अशे गुळे करपाचे, इडली टायपूच आसता ते, तसले करूं येता. ते बेटर कायल दवरून ते रोस्ट करप. तुमकां ते रेसिपीज दिल्या पळय ताजेर हांवें बरयल्लें, सो ते तुमी करपाक शकता. अशें जर आमी वेगळे वेगळे जर पदार्थ केले न्ही, फक्त आमकां जाय ते पाशियेस बायलांक. कितें आसा, आमी कितें करता, बेगीन बेगीन शीत, कडी, हुमण, नुस्तें करता, थंय मेजार दवरता आनी आमी येता. तशें नासता. जेवण म्हणटा पळय तें आमी अन्न हेच परब्रह्म, कळ्ळें न्ही. मनीस कितें आसा, फक्त पयशा फाटल्यानूच आमी पयशे कित्याक कमयता, आमचें हेल्थ बरें उरपा खातीर. पूण आमचें हेल्थ बरें उरतलें जाल्यार आमी ह्योय गजाली लक्ष दवरूंक जाय की आमच्या मेजार जे टेबलार आमचें जें अन्न येता हेंच परब्रह्म, कळ्ळें न्ही. सो तेंच आमी बरे भशेन खावपाक जाय, म्हणजे न्युट्रिशियस खावपाक जाय, जावं तेंच आमी बरें गरम खावंक जाय. तुमी म्हणटली तुमी सगळे कडेन पयस कामाक वता आसतलीं, एका ब्लॉकान रावता, दुसऱ्या, थंय सुद्दां तुमी ते गरम उरपाच्या डब्यान व्हेलें, जावं तेच तुमी कितें व्हरता जर तें पौश्टीक व्हेलें, जाल्यार तुमचेंय बरें उरतलें हेल्थ. आनी जर आमचें हेल्थ बरें जाल्यार आमी बरीं काम करतलीं, आमची इंटेलिजन्स वाडटा, सगळे फॅक्टर्स ताका इंटर रिलेटेड आसता, कळ्ळें न्ही. सो तातूंतल्यान सुद्दां आमी हे जे सिरियल्स आनी एनर्जी गिवींग फूड्स आसा पळय ते तुमकां सांगलें न्ही, तातूंतले सगळे जर मिक्स करून घेतल्यार सुद्दां आमी न्युट्रिशियस प्रोडक्ट्स तयार करूं शकता. आनी तिसरो प्रोटेक्टीव फूड्स, तातूंत चड फोकस दिवपाच्यो सगळ्यो पालेभाज्यो आसा न्ही, त्यो सगळ्यो तुमी इन्क्लूड करूंक जाय, एटलिस्ट इन अ वीक. म्हणजे प्रत्येक दिसा तुमी वेगळी वेगळी भाजी घेवंक जाय, अशें न्ही की मुळ्याचीच भाजी. त्याच खातीर आमचें गार्डन परसबाग म्हणटा पळय ती आमी करूंक जाय समोर, आनी तातूंत आमी वेगळ्यो वेगळ्यो पालेभाज्यो, मागीर वेगळ्यो वेगळ्यो भाज्यो, भेंड्याची भाजी, मागीर क्लस्टर बीन म्हणजे चिडकी मिडकी, ही सामकी बेस्ट भाजी जावन आसा. हातूंत आसता तें गोआर्गम म्हणजे कॉम्प्लेक्स कार्बोहायड्रेट आसता, आनी ते आमकां इट हेल्प्स इन रेड्युसींग इवन डायबिटीज बी आसता पळय तांकां. हें फ्लावर, कॉलीफ्लावर बी त्यो बऱ्यो भाज्यो न्ही, पूण आमी चडशीं कितें करता, फ्लावराची भाजी करता, कोबीची भाजी करता. त्या पेक्षा ह्यो जर पालेभाज्यो, आनी ह्यो आतां सांगल्या तुमकां भेंडे, मागीर दुदी, कोकण दुदी, मागीर आपली हाजी कित्याची ती भेंडो, हाजी चिडकी मिडकी आनी तेंडली, ह्यो जर तुमी भाज्यो जर आलटून पालटून केल्यो जाल्यार त्यो सामक्यो बऱ्यो जावन आसा. ह्यो लोकली अवेलेबल, कित्याक सांग, आतां तुमकां सांगलां न्ही, लोकल न्युट्रिशनाचेर तुमकां चड भर दिवंक जाय. लोकली अवेलेबल वेजिटेबल्स जर तुमी खाल्यो जाल्यार तुमचें हेल्थ आसा तें बरें उरूं शकता. आतां आमी जें कितें पोशण घेता न्ही, 3 गट आसा, हे 3 गटान आमी तुमकां हांवें सांगलें, बॉडी आमचें सगळें जें कितें आमी खाता तें युटिलायज करता, आनी ताजे पासून आमकां कितें मेळटा, न्युट्रियंट्स मेळटा. आतां हे न्युट्रियंट्स खंयचे खंयचे आसा, सगळ्यान पयलो म्हणल्यार कार्बोहायड्रेट्स. आतां कार्बोहायड्रेट्स म्हणटा ते साकर सत्व, ते सगळे सिरियल्सांतल्यान आमकां मेळटा, स्टार्ची प्रोडक्ट्सांतल्यान आमकां मेळटा, शुगरांतल्यान मेळटा, आनी हाजें प्रमाण आमच्या इंडियन डायटान चड आसता. इंडियन डायटान म्हणल्यार कितें, आमी शीत इतलें इतलें जेवता, नुस्त्याचो तुमकां एकूच खाता न्ही, पण जेन्ना आमी व्हडलीं जाता तेन्ना आमकां हाजी गरज चड नासता, आनी आमच्या जेवणान भाजी चड आसूंक जाय आनी हें इल्लेशें आसूंक जाय, पूण आमी तशीं जेवता ना, ताका लागून आमची हेल्थ बिगडटा. दुसरें जें न्युट्रियंट आसा तें म्हणल्यार प्रोटीन्स.
आता हे प्रोटीन आसा पळय ते आमच्या वाडीक आमकां गरजेचे आसता, ते आमकां सगळे एमिनो एसिड्स दिता, म्हणजे आमच्या याद दवरपाक आमची थोडीशी आसता पळय ती आमच्या डायटांतल्यान आमकां घेवची पडटा, कित्याक सांग ती आमच्या बॉडीन सिंथसायज जायना. चड करून तांदूळ आनी दाळ, तूर दाळ, उडद दाळ हातून ल्युसीन आयझोल्युसीन म्हणून इम्बॅलन्स आसता, म्हणजे तांदूळ आनी दाळ तेन्ना तूं बरोबर घेता तेन्ना ते भितर इम्बॅलन्स आसता तो कमी जाता आनी आमचें इंटेलिजन्स आसा तें वाडपाक मदत जाता. तशेंच एमिनो एसिड्स आशिल्ले सगळे आमकां ब्लड बीड तयार जावपाक मदत करता, ताका लागून हे प्रोटीन सामकें म्हत्वाचें जावन आसा. ते आमकां नुस्तें, तांती, मीठ, पल्सीस आनी ऑयल सीड्स हातूंतल्यान मेळटा. मागीर फॅट्स म्हणटा ते सामके सामके इम्पॉर्टंट. कोण मोठी आसा ती म्हणटा की हांव फॅट खायच ना म्हणटा, पण पयलीं केन्ना तरी फॅट खाल्लें, जावं जेनेटीक म्हणजे आवय बापूय मोठो आसलो जाल्यार मातशें मोठी जावपाची टेंडन्सी आसता, तातूंत जर मातशें चड खालें जाल्यार मागीर आनीक मोटें जाता, कळ्ळें न्ही. सो फॅट आसा पळय ते आमचें कितें करता, आमच्या आंगाचें तापमान सांबाळटा. इट इज अ कॉन्सन्ट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी आणि इट हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन ऑफ विटामीन ए, डी, ई अँड के. आणि तशेंच आमच्या जेवणाची पॅलेटेबिलिटी, म्हणजे आमी जें जेवण घेता तें बरें आमकां पचूंक जाय, बरें आमच्या जिबे सकयल वचूंक जाय जाल्यार आमकां थोडेशें तेल घालचेंच पडटा न्ही, थोडेशें तूप घालचेंच पडटा. ताजे सोर्सीस कितें तर फॅट्स, ऑयल्स आनी ऑयल सीड्स. मागीर आसा ते विटामिन्स. आतां विटामिन्स आसा पळय ती खूब तरेची आसा. विटामीन ए आसा, विटामीन बी आसा, विटामीन सी आसा, विटामीन डी आसा, विटामीन ई आसा आनी विटामीन के आसा. पण ती दोन गटांनी विभागिल्ली आसा. एक आसा ते फॅट सॉल्युबल, दुसरें आसा ते वॉटर सॉल्युबल. फॅट सॉल्युबल म्हणटा ती ए, डी, ई आनी के. आनी वॉटर सॉल्युबल विटामीन ए म्हणटा पळय ते आमकां दोळ्याक जाय आसता, कातीक जाय आसता आनी केंसांक जाय आसता. आनी हाजी जर कमतरता जाली तुमकां खबरूच आसा न्ही सगळ्यांक, हाजी कमतरता जाल्यार भुरग्यांक कितें जाता, नायट ब्लायंडनेस जाता. व्हेरी गूड. ते आमकां सगळे लिफी व्हेजिटेबल्स, टोमॅटो, कॅरट्स, पपया हातूंतल्यान मेळटा. तशेंच विटामीन डी ही आसा ती आमकां हाडांक अत्यंत गरजेची आसा, जी आमकां सूर्यप्रकाशा पासून मेळटा. हाडां जर बरी घट जातलीं जाल्यार विटामीन डी अत्यंत म्हत्वाची आसा. आनी चड करून बायलांक आफ्टर मेनोपॉज विटामीन डी आनी कॅल्शियम कमी जाला जाल्यार ऑस्टिओपोरोसीस किंवा ऑस्टिओपिनिया म्हणटात ताका, मातशें कमी जावप. पोरोसीस म्हणजे मातशें आनीक चड. ताका लागून कॅल्शियम बऱ्या प्रमाणान घेवप अत्यंत गरजेचो. आनी जर तो कमी जालो जाल्यार मातशी बायल पडली जाल्यार तिचें हाड मोडटा, तिका हाडाक फ्रॅक्चर जाता, जावं तिजो तो भरून येवपाक जाय कॅल्शियम, तो जावपाक टायम लागता. आनी हें आमकां सगळें विटामीन ए, कॉड लिवर ऑयल, विटामीन डी, कॉड लिवर ऑयल, सार्डिन्स, एग्स, बटर आनी घी हातूंतल्यान मेळटा. आतां वॉटर सॉल्युबल विटामिन्स. वॉटर सॉल्युबल म्हणल्यार उदकान विरघळणारे. उदकान विरघळणारे जीवनसत्व आसा न्ही, ताका कितें करूंक जाय आमी, सगळ्यो पालेभाज्यो जावं इतर भाज्यो जावं सगळीं फळां ती पयलीं आमी धुवपाक जाय आनी मागीर आमी चिरपाक जाय. आमी एक एकदां बायलां कितें करतात, पयलीं चिरता आनी मागीर धुयता. सो दॅट इज रॉंग. आनी दुसरें एक इम्पॉर्टंट म्हत्वाचें म्हणजे भाजी कसलीय शिजयता आसतना तुमी मातशी ती तळसुपाक जाय आनी ती धांपून दवरूंक जाय, सो दॅट देर इज अ रिटेंशन ऑफ न्युट्रियंट्स. थोड्या बायलांक कितें आसता, खुबशें उदक घालता, भाजी उगडीत दवरतात आनी शिजयतात. तें कितें जाता, सगळें बी कॉम्प्लेक्स तें भायर वता आनी तातूंत उरता तो फक्त चोथो. आनी तो चोथो आसा तो फक्त फायबर, तो आमकां फक्त संडासाक जावपाक, कॉन्स्टिपेशन बी जालें जाल्यार ताका लागून तो मदत करता. तातूंतलें सगळें बी सत्व आसता पळय तें सगळें मरता. हातूंत B1, B2 हे दोन इम्पॉर्टंट आसा. एक म्हणल्यार थायमीन आनी दुसरें म्हणल्यार रायबोफ्लेविन. थायमीन म्हणटा तें कमी जाल्यार बेरीबेरी नांवाची डिफिशियन्सी जाता आनी B2 म्हणटा पळय तें जर कमी जाल्यार आमचे ओंठ बीट हांगा फुट्टात पळय ते आमकां B2 डेफिशियन्सी आसता, हांगा सायडीच्यान फुटप, ओंठ फुटप. मागीर तिसरें आसा तें नायसीन. तें सुद्दां आमकां कातीक चड गरजेचें आसा. आमचे इंटेस्टिनल ट्रॅकाक तें खूब म्हत्वाचें जावन आसा, आमच्या नर्वस सिस्टमाक तें खूब म्हत्वाचें जावन आसा.
आनी तें जर जेवणान कमी जालें जाल्यार पेलेग्रा नांवाचो डिजीज जाता. तातूंत डार्क पिगमेंटेशन जाता आमच्या बॉडीचेर स्किनाचेर कळ्ळें न्ही. आनी इंटेस्टिनल ट्रॅकाक सुद्दां प्रॉब्लेम जाता. ताका लागून लिवर, रॉ रायस, भिकणां, लेग्युम्स, मीट, कॉड लिवर ऑयल आनी फीश हें आमी घेवपाक जाय. मागीर विटामीन सी ही सुद्दां एक इम्पॉर्टंट विटामीन जावन आसा जे वॉटर सॉल्युबल. तातूंत सगळ्या आंबट पदार्थांत विटामीन सी आसता. कित्याक आसता विटामीन सी कोण सांगता? आवाळो व्हेरी गूड, संत्र आंबट पदार्थ तातूंतल्यान आमकां विटामीन सी मेळटा. ही विटामीन सी आमकां कसले वुंड्स आनी बोन्स जावं हें ताजें भरून काडपाक आमकां मदत करता. आमची इम्युनिटी वाडयता. आतां कोरोनाच्या काळान सगळीं जाणां विटामीन सी घेतात न्ही थोडीं जाणां. सो विटामीन सी आमची इम्युनिटी वाडयता. मागीर तशेंच जर ती कमी जाल्यार आमचे गम्स बी स्वेल जाता, रगत येता. हें सगळें विटामीन सीची डेफिशियन्सी जावन आसा. तशेंच फॉलीक एसीड तुमकां खबर आसतलें न्ही सगळ्यांक. फॉलीक एसीड आमच्या रेड आनी व्हायट ब्लड सेल्स तयार जावपाक मदत करता. आनी जर तें कमी जालें जाल्यार आमकां एनिमिया जाता. आनी हें फॉलीक एसीड सगळे होल सिरियल्स म्हणजे तांदूळ, गंव, नाचणी, बाजरी, मको, तशेंच पल्सीस सगळीं कड्डणां, सगळे नट्स, भिकणां, मागीर काजू बियो, मागीर ग्रीन लिफी वेजिटेबल हातूंतल्यान तें आमकां मेळटा. तशेंच विटामीन B12 सुद्दां अत्यंत म्हत्वाचें जावन आसा. जें आमकां रगत तयार जावपाक मदत करता, रेड ब्लड सेल्स. आनी हाजो कमतरता जाली जाल्यार चडशीं बायलांक बाळंतपणान, गुरवारपणान एनिमिया जाता. ताका मेगॅलोब्लास्टीक एनिमिया अशें म्हणटात. तातूंत हें कमी जाता आनी मागीर आयर्न आसता तें सारकें मेळना. ताका लागून बायल एनिमीक जावपाच्यो चान्सीस आसता. हें आमकां लिवर, मटन, फीश, एग, मिल्क आनी दही हातूंतल्यान मेळटा. आतां मिनरल्स सुद्दां खूब जावन आसा. पूण अत्यंत म्हत्वाचे म्हणटा ते कॅल्शियम, फॉस्फरस आनी आयर्न. आतां कॅल्शियम म्हणटा तो आमकां दुदांतल्यान मेळटा, सगळ्या पालेभाज्यांतल्यान मेळटा, नाचण्यांतल्यान मेळटा, मेथींतल्यान मेळटा, खसखसांतल्यान मेळटा, डिंकांतल्यान मेळटा. म्हणून ते कितें आसा, महाराष्ट्रान बी अशी पद्दत आसा की डिंकाचे लाडू खावपाक दितात. ते कित्या खातीर? तर तातूंतल्यान कॅल्शियम बाळंत बायलेक मेळचो आनी तिचे दुदांतल्यान सुद्दां कॅल्शियम गेल्ल्या कारणान तिची हाडां आसा ती वीक जाता. ताका लागून तें घेवप अत्यंत गरजेचें जावन आसा. तशेंच फॉस्फरस सुद्दां नुस्त्यांतल्यान बिस्त्यांतल्यान आमकां मेळटा. ताजी जर कमतरता जाली जाल्यार हाडां आसा ती राग जाता. ऑस्टोपिनिया नाल्यार ऑस्टोपोरोसीस जावपाचे बायलेक मागीर आफ्टर मेनोपॉज चान्स आसता. आनी भुरग्यांक चड करून रिकेट्स जाता. कळ्ळें न्ही, कमी जाल्यार. हे सगळे दुदाचे पदार्थ मागीर तीळ बी हातूंतल्यान आमकां कॅल्शियम मेळटा. मागीर आयर्न म्हणटा तें अत्यंत म्हत्वाचें. आमचें जर बरें रगत तयार जातलें जाल्यार आमकां आयर्नाची गरज आसा. आनी आयर्नान जर हिमोग्लोबीन जर कमी आसलें न्ही आमच्या हातूंत रगतान, तें कित्या खातीर? तर आयर्न सारकें मेळना. ताका लागून हिमोग्लोबीन कमी जाल्ल्या कारणान एनिमीक जाता. एनिमीक जाल्ल्या कारणान कसलेंच काम करपाची उमेद उरना, थकवा येता, न्हीद येता. ह्यो सगळीं लक्षणां आसता. ताका लागून मीठ, नुस्तें, तांतीं, मटण, गोड, मागीर सगळे पालेभाज्यो, मागीर नाचणे हातूंतल्यान आमकां आयर्न मेळटा. हांव फास्ट ना न्ही. मागीर गायडलायन्स फॉर गूड हेल्थ. आतां जर तुमचें आरोग्य जर बरें उरतलें, आरोग्यम धनसंपदा, आरोग्य बरें उरतलें. आमी जर बॅलन्स डायट घेतली जाल्यार आतां तुमकां जे तिनूय गट सांगल्या, एनर्जी गिवींग फूड, बॉडी बिल्डींग फूड आनी प्रोटेक्टीव फूड्स, हे तिनूय गटांतले जर अन्न पदार्थ जिस्त फावो त्या प्रमाणान एजीनुसार आनी क्लायमेटानुसार जर आमी घेतले जाल्यार आमच्या आहार आसा तो समतोल आहार किंवा बॅलन्स डायट आमी घेतलो अशें आमी म्हणूं शकता.
आता बरें हेल्थ उरपाक बरी आमी काळजी घेवपाक जाय आमच्या बॉडीची. कित्याक आमी पयशे आसा ते घेवन खंय वचूं शकना, आमी कितेंच घेवन खंय वचूं शकना. पण ही जर आमची बॉडी आसा ती जर आमी बरी करून सांबाळ्ळी, ताका जर आमी ताजी जर आमी बरी तोखणाय केली, आमी बऱ्यो बऱ्यो साडयो घालता, पण आमी बॉडी आमी सांबाळूंक जाय, बॉडीची आमी बरी काळजी घेवंक जाय, बॉडीची आमी अशें करून आमची बॉडी ती कळ्ळें न्ही. सो ती आमी सांबाळ्ळी बरी जाल्यार आमचें आरोग्य आसा तें बरें उरतलें. आनी आमी हें शिक्षण घेता आसतना आमच्या बॉडीक कितें बरें तेंच आमी घेवपाक जाय. आमच्या शरिराक कितें जाय तितलेंच आमी घेवंक जाय. मेनटेन रेग्युलरिटी इन युअर रुटीन म्हणजे कितें, सदांच तुमी एकाच टायमाचेर जेवा. ईट एज मच नॅचरल फूड. तुमी जाय तितलें नॅचरल, आज तुमकां सॅलड दिला पळय तें सगळें नॅचरल, तशें खाया तुमी. कॉन्ज्यूम सिजनल फूड. सिजनल फूड म्हणजे ज्या ज्या सिजनान पणस जाता पणस खाया, काजू जाता काजू खाया, कोकम जाता कोकम खाया. त्या त्या सिजनान जें जें कितें मेळटा पळय तें तें प्रत्येक मनशान त्या त्या क्लायमेटानुसार तें खावपाक जाय. जें जें जंय जंय पिकता तें तें आमी आमच्या आहारान इन्क्लूड करूंक जाय. ईट वेल बट डू नॉट ओवर ईट. म्हणजे कितें जाय तितलेंच खाया. नुस्तें आसा म्हणून 4-5 तुकडे खावं नाका, एकूच कुडको खा जर तुका जाय. एवॉयड एक्सेसीव सॉल्ट. चड थोड्यांक मीठ बीठ घालपाची संवय आसता. इन द लॉंग रन कितें जाता, प्रेशर जाता. स्पायसीस, चडूय स्पायसी इंटेस्टायन पिड्ड्यार जाता. एवॉयड टू मच ऑफ स्वीट. थोड्यांक खूब गोड खावपाची संवय आसता, तें सुद्दां एवॉयड करूंक जाय, मागीर डायबिटीज जावं शकता. ईट फूड्स वीच कंटेन्स कार्बोहायड्रेट्स. आता चडूय कार्बोहायड्रेट्स आशिल्ले आयच्या काळान चडूय खूब कार्बोहायड्रेट्स खावपाचे ना. फायबर आसा ते चड खावपाक जाय, फायब्रस फूड. एवॉयड फूड्स दॅट कंटेन लार्ज अमावंट ऑफ कोलेस्ट्रॉल. म्हणजे कितें, बटाटवडे मागीर सामोसा बी थोड्यांक तसलेच खावपाची संवय आसता ल्हानपणा पासून. म्हणजे ब्रेकाक बिकाक तें खावप. इट इज नॉट गूड फॉर हेल्थ. कीप वॉच ऑन युअर वेट. वेटाचेर वजनाचेर तुमचो लक्ष दवरा आनी वजन सदांच नियंत्रणा सकयल घेवा. जितली आमची हायट आसा तितलेंच आमच्या बॉडीचें वजन आसपाक जाय. हायटी प्रमाणे वजन आसना. सादारण जर 150 सेंटीमीटर बायलेचें असलें जाल्यार तिचें वजन 50 किलो आसता. हायटी प्रमाणे तिचें वजन 1-1 किलो 2-2 किलो वाडूं शकता. ताचे वयर जाल्यार आमी ओवरवेट जाता. ओवरवेट जालें की मागीर सगळीं कसलीं दुयेंसां जाता. डायबिटीज जाता, धांवूं शकना, चलूं शकना, हें सगळीं दुयेंसां जाता. आनी मागीर ताका लागून आमची हेल्थ आसा तें पिड्ड्यार जाता. थँक्यू. आतां हें तुमकां सांगलें तें हांवें फक्त आहार शास्त्र म्हणल्यार कितें आनी सगळे ते ग्रुप्स आसा पळय ताज्या बद्दल. आतां हाजेर म्हजे कडेन हांगा हें पावर पॉयंट ना, तरी आसतना हांव तुमकां सांगता. तुमकां जें इम्पॉर्टंट आसा न्युट्रिशियस डायट फॉर वल्नरेबल ग्रूप, तें म्हणल्यार वोदो हांवें सांगिल्लें प्रेग्नन्सी. प्रेग्नन्सीन कितें आसता, भुरग्याचो जो विकास आसता तो जेन्ना आवयक गुरवार आसता तेन्नाच्यान ते फिटस डेवलपमेंट जावपाक सुरू जाता. सादारण पयल्या म्हयन्याक एक 15 ते 20 ग्रामाचो जो गर्भ आसता, जे ताती आसता, ताका आमी एक सादारण 9 म्हयन्याचेर आमी एक गुगुबीत 2.5 ते 3 किलो वजनाचें भुरगें आमी जन्म दिता. आनी हो सगळो चमत्कार कोणाचो आसता, हो सगळो चमत्कार आमच्या आवयच्या जेवणाचो आसता. ताका लागून त्या वेळाचेर आवयन खूश आसप, आवयन बरें एनवायरमेंट दवरप, घरान खूश रावप आनी जें जेवण घेता, पोशण घेता तें बरें घेवप, जेणे करून भुरग्याची भितर गर्भांतल्यानूच वाड बरी जाता. आज कितें जालां, इंडियेन चडशीं भुरगीं स्टंटेड ग्रोथ म्हणटा आमी, तांकां जेवपाक खावपाक सारकें मेळना. ताका लागून तांची वाड आसा ती सारकी जायना. आनी ताका लागून फिजिकल वाड सारकी जाली ना जाल्यार मागीर कितें जाता, मानसिकूय वाड सारकी जायना. मानसीक मागीर त्या भुरग्याक तितलो लोड झेपना. ताका लागून ताजी मानसिकता सारको मानसिकतेचोय विकास जायना. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी हें सगळें आसा पळय न्युट्रिशनाचेर आतां तुमकां सांगलें न्ही, बॉडी बिल्डींग सगळें आमी लक्षांत दवरूंक जाय. आनी गुरवारपणान बरें जेवण घेवंक जाय. तशेंच लॅक्टेटींग पिरियड बरें जेवण म्हणल्यार कितें, सादारण गुरवारपणान 300 कॅलरीज चड घेवपाक जाय. म्हणजे एक जर नॉर्मल बायलेक आतां कितें आसता, आमचे 3 गट आसता, एक सेडंटरी वर्कर, मॉडरेट वर्कर आनी हेवी वर्कर. आमी आसा ती सेडंटरी वर्कर. म्हणजे कितें सांग, आमी येता ऑफिसान बसता वता,
कळ्ळें न्ही. मॉडरेट म्हणल्यार मातशी कोण चलता आनी कितें घरा कडेन काम करता भायर, आनी हेवी वर्कर म्हणल्यार कोण कन्स्ट्रक्शनान काम करता, शेतान काम करता, तांचे रिक्वायरमेंट चड आसता. त्या प्रमाणे आमचे कॅलरीज आमी ठरयल्यो वता. आनी आमी कितें करतात, चडशी कोणा कडेन म्हणजे इकॉनॉमीक स्टेटसूय इन्फ्लुयन्स करता न्यूट्रिशनाचेर. बरें बरें हाडप आनी तें चड चड खावप. एकदां आमकां चड खावपाची संवय जाली, आज आमी इतलें चड खातलीं, फाल्यां इतलें चड खातलीं, परवां इतलें चड खातलीं, अशें करून मागीर ती चड खावपाची संवय जाता. आनी तें मागीर कितें जाता, आमच्या बॉडीक जें कितें खाता आमी, स्टार्चूय खाता तें मागीर फॅट जाता. कळ्ळें न्ही. फॅट आसा तें फॅट आसात, प्लस स्टार्चूय खाता तें चड तुज्या बॉडीन पावतकच फॅट जाता. ताका लागून मागीर वजन वाडटा आनी ताजो मागीर दुश्परिणाम आमच्या बॉडीचेर जाता. त्या खातीर गुरवारीन फक्त आमी गुरवारपणान 300 कॅलरीज चड घेवंक जाय, बाळंतपणान 700 कॅलरीज. कित्याक सांग, आवय भुरग्याक दूद दिता, ब्रेस्ट फिडींग करता आसतना तिजो एनर्जी रिक्वायरमेंट वाडटा. ताका लागून तिणें 700 तरी कॅलरीज चड घेवपाक जाय. तशेंच प्रोटीन्स आसा पळय, सादारण बायलेन जर 45 ग्राम घेवंक जाय जाल्यार गुरवारपणान 15 ग्राम एक्स्ट्रा घेवंक जाय आनी बाळंतपणान 25 ग्राम एक्स्ट्रा घेवपाक जाय. आनी सादारण 70 ग्राम प्रोटीन्स घेवपाक जाय. प्रोटीन रीच फूड घेवपाक जाय. हांवें तुमकां वोदोळ सांगलें की आमच्या गोंयान अशी प्रथा सगळे कडेन आसा, ऑल ओवर इंडिया, की फुलां माळटात गुरवार आसतना. तांचे तुमी गोद बरी म्हणटात न्ही रे हिंदीन, गोद भरतात न्ही, तेन्ना आमी त्या बायलेक खूश दवरता. कित्याक सांग, ती बायलेच्या पोटान भितर गर्भ आसता, ती जर खूश आसली जाल्यार तिका भुरगें बरें जाता. खुशीन तिका सगळें बरें खावपाक दिता, जी कितें मागता ती दुसरें हाडून दिता आनी तिका खूश दवरता. ताका लागून तो तिच्या भुरग्याचेर, गर्भाचेर ताजो परिणाम जाता आनी एक बरें गुगुबीत रसरशीत भुरगें जल्माक येवंक शकता. ही आतां जाल्यार प्रोटिना बद्दल. तशेंच कॅल्शियम आनी आयर्न सुद्दां गुरवार आनी बाळंतपणान सामकें म्हत्वाचें जावन आसा. आनी कॅल्शियम सादारण 500 मिलीग्राम कॅल्शियम चड घेवपाक जाय. ताका लागून गुरवारपणान सगळ्यो पालेभाज्यो जेवणान आसपाक जाय, तांतीं जेवणान आसपाक जाय. आनी बाळंतपणान तर कॅल्शियम चड जाय. कित्याक सांग, दुदांतल्यान आवय भुरग्याक दूद दिता. 6 म्हयने तरी सादारण आवयक दूद हें दिवंकूच जाय भुरग्याक. मदलो काळ आशिल्लो तेन्ना ब्रेस्ट फिडींग बंद केल्लें, पूण आतां तशें दिसून आयलें मागीर तज्ञां की ब्रेस्ट फिडींग बंद करप बरोबर न्ही. ब्रेस्ट फिडिंगाच्यो फिजियोलॉजिकलूय फायदो आसा आनी इमोशनली फायदो आसा. आवयक भुरग्याक दूद दिलें की आवय सॅटिस्फायड उरता आनी फिजियोलॉजिकल म्हणजे जेन्ना आवय भुरग्याक दूद दिता तेन्ना आमचो युट्रस आसता तो वाडिल्लो आसता, तेन्ना दूद दिता तेन्ना तो कॉन्ट्रॅक्ट जाता. सो ऑटोमॅटिकली तिका आनी कांय करपाची गरज नासता. कळ्ळें न्ही. सो तो एक फायदो आसता. ताका लागून ब्रेस्ट फिडींग म्हणटा तें 6 म्हयने पर्यंत तरी आवयन करपाक जाय. आनी तान्नाय सुद्दां कॅल्शियम तिच्या जेवणान बरो आसूंक जाय. तिच्या जेवणान लोखणूय बरें आसपाक जाय. गुरवारपणान तर सादारण शेवटच्या म्हयन्यान जे भुरगें आसता न्ही, आयन आसता पळय, ते शेवटच्या म्हयन्यान सगळो गर्भ आसता तो आवयचे कडल्यान लोखण घेता. ताका लागून त्या म्हयन्यान आयन रीच फूड्स भरपूर खावपाक जाय, जेणे करून भुरग्याचें हिमोग्लोबीन जें आसता पळय तें बरें उरतलें. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी जर लक्षान दवरल्यो आनी प्रेग्नन्सी आनी लॅक्टेशनान जर आमी काळजी घेतली जाल्यार आमी आसा ती बरें भुरग्याक जल्म दिवन बरी भुरगीं आमी तयार केली जाल्यार आमचो देश आसा कारण चिल्ड्रन इज अवर वेल्थ म्हणटा ऑफ अवर नेशन. आतां आमचे सगळे प्रोग्राम आसता न्ही, राष्ट्रीय पोशण अभियान आनी हें कित्या खातीर, तर आमीचें जर हेल्थ बरें आसलें आमचो देशाचो विकास बरो जातलो, आमचो ह्युमन पावर बरो जातलो. ताका लागून ह्यो जर गजाली आमी लक्षान दवरल्यो आनी आमच्या जर त्यो डे टू डे लायफान आमी जर त्यो इम्प्लिमेंट केल्यो जाल्यार सगळ्यांचें आरोग्य आसा तें बरें उरतलें. तेन्ना इतलें सांगून हांव सोंपयतां. आरोग्यम धनसंपदा. आतां आमचे कडेन आनी एक हांगा स्पिकर आयिल्लो आसा, ती आमची सायंटिस्ट